भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं ताचे संगे रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो मनशा मदें दोग मनीस एकच सारके नात तशें एका कुटुंबांत भाव भयणी मदें सकट भाव एकच सारके नात हें कित्याक देवाचे उतार सांगता तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या सारक्याचें आनी सुरपायाचें जावन रसल्यान म्हणून पूण हें देवाचें सारकें आमचें तें सर्वांत कित्याक ना कित्याक हर एकलो विंगड दिसता आमकां दुसऱ्या दुसऱ्या स्वभावाचें कित्याक आमी आबेल आनी कायन पळय न्ही आबेल खंयच्या स्वभाव असो आनी कायन खंयच्या स्वभाव असो दोगी कोणाचीं भुरगीं आदामचे नेवेची पूण हे दोन विंगड स्वभाव कित्याक आज हें सत्य तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें वस्ती रेतेर केल्ल्यांक बरें तें कळलां देखून तुजें तें कसलो स्वभाव आसा म्हणल्यार आज आमकां आमी व्हरोन पळोवच्या खातीर कळतेपणी देवाचें उतार आमी आयकूंक कुशी वरया आनी हे दोळपर्यांत देवाक मानता तें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या वता देवा लागचें भक्षण मागया आनी हेरांकी बऱ्या देखीक हाडचेंच आसलें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्रा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रांत विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां भुगसून आमकां ससणच्या जिविता पाव सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत Krista kakrut Krista kakrut Somya kakrut Somya kakrut महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इच्छा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाचे श्रेणीये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळूत कर तो बापा
उजवाड भोसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोसो भोवी एकलोसो ईश्वर एकलोसो परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा जसो तूं सर बरो आमी तुजी भुरगीं तुज्या सारक्याची आनी सुरपाची आमच्या तें असलें सर खोटेपण सणून बरेपण आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतल्यान वचप अवसर 18 ओळ 20:1 आणि 30:2 पर्यंत. पूण कोटो मनीस आपले केल्ल्या सगळ्या पथकाक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पथकाचो हांव आणखी उडास करचो ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगता उलयता तो सरेस्पोर देव. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अधिक संतोश भोगता न्ही. पूण नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो खांटेल्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत गय. ताणें केल्लें खंयचेंच बरें करण्याचो उडास उठचो ना, कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पाताक केला. ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. तरी तुमी म्हणटात सरेस्पोर करता तें सारकें न्हय. इस्रायलाच्या घराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय वा तुमी करता तें सारकें न्हय. नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना तो आपणें केल्ल्या वायटा लागून मरता. पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. आपणें केल्ल्या सगळ्या पातकाक ताणें पाठ केला देखून तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. तरी इस्रायलाच्या घराणें म्हणटा सरेस्पोर करता तें सारकें न्हय. इस्रायलाच्या घराण्या हांव करता तें सारकें न्हय वा तुमी करता तें सारकें न्हय. देखून इस्रायलाच्या घराण्या हर एक मनशाचे साळी प्रमाणे हांव ताजी नीत करतलो, उलयता तो सरेस्पोर. जिनी बोदळा तुमच्या सगळ्या पथकाक पाठ करा, ना तर खोटेपण तुमच्या नासाचें कारण जातलें. तुमी म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काडून उडया आनी तुमचे बसत एक नवें काळीस आनी नवो आत्मो जोडून घेया. इस्रायलाच्या घराण्या तुमी मरूंक कित्याक सोदतात? कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोष भोगना, उलयता तो सरेस्पोर. तर जिनी बोदळा आनी जियेया. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Hallelujah, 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 Krista jai jai. Hallelujah, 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 Krista jai jai.
सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामात्यावा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या मातेवसो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 5 20 जावन 26 पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 20 to 26. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्रियां आनी परिजवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गीच्या राज्यांत रिगची नात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां जिवीशी मारी नाका. जो कोण जिवीशी मारता ताका निती सभेचे जडतेक उबो करी जाय. पण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी खाणीक थंयच वेदी मुखार सोडो. पयलें वोस आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सो तस हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता जिनी बदला आनी जियेया. कारण जेजू थंय जिनी बदलो न्हू जेजू एकवटान जियेतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आतां दोगी भयणी म्हाका मेळोंक आयल्यो आनी ती मेळोन पाटींग गेल्ल्या उपरांत आमी म्हळें दोगी भयणी एकच सारक्यो नात न्ही गे म्हळें हांवें पळोवंक. पळयता ना दोगी भयणी एकच सारक्यो नात न्ही गे म्हळें. पण सबार काळतान हांगा येवन वस्ते रितीन ती भाग घेवन सुखान आसतना शुक्राच्या सोनवाराच्या रितीन ती भाग घेवन त्यो दोगी भयणी सांगात आसात अश्यो आसात गी कोणी म्हणचे ना ती दोगी भयणी म्हणून एकदम क्लोज इश्टिण्यो म्हणून तितल्या मोगा मायपासान ती आसात. भायल्यान ती भयणी म्हळ्यार आवळी जवळी म्हळ्यार जवळ्या बरी दिसना जाल्यार स्वभावांत ती आतां जेजू थंय एका मोनाची एका काळजाची एका बावर्ताची मृद स्वभावाची ती जाल्यात. तुमकां कित्याक असलो दाखलो दिता हांगे म्हळ्यार आमी साच्या सिरवेर आनीक तुमकां दाखलो दिलो. देवाचो उतार आमकां सांगता जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 3:12 1 John chapter 3 verse 12 जुवांचें पयलें पत्र अवस्व 3:12 आम्ही काही ना बरी जाय नाही आमी कोणा बरी जावंक नजो आनी कोणा बरी जायचें सारकें का. देवाचो उतार सांगता आमी कोणा बरी जायनाये. आम्ही काही ना बरी जाय नाही कांय ना बरी जायनाकात. तो सैतानाच्या पक्षेक कित्याक मेळयलो. जावंक नजो कांय ना बरी कांय ना बरी तुवें आनी हांवें कित्याक जावंक नजो. एकच उतार मतीन दवरा. संवसारांत तुमकांच तुमी हिरोच्या फाटल्यान आनी कोणाच्या फाटल्यान तुमी करतना ताजे बरी जायना हें म्हणटा देवाचो उतार. जर तर तो सैतानाच्या पक्षांत आसा तर कोणी सैतानाच्या पक्षांत आसा तर तुवें आनी हांवें आमी ताजे बरी तांचे बरी जायनाये जावंक नजो. पूण कोणी देवाच्या पक्षांत आसा तर कोणी देवाच्या पक्षांत आसा तर कोरिंथांना पहिल्या पत्रांत अवस्व 11:1 1 Corinthians chapter 11 verse 1 सांत पाऊल म्हणटा न्ही तुमी मुजे रिजावी येत म्हणून म्हजो पाटलाव तुमी करी येत म्हणून. कित्याक देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशे तुम्ही म्हजो पाटलाव करा. म्हळ्यार सर्त कितें आमी पावला बरी जाय सावला बरी अबा तितलें कळल्यार पुरो सगळी शिकोवन तुमकां कळली आस. आमी पावला बरी
जायजे सावला बरी जावंक नजो आमी कायन हा बरी जावंक नजो आबेला बरी जायजे वय मू कित्याक कायना बरी जावंक नजो तो सैतानाच्या पक्षेक मेळिल्लो आपल्या भावाक ताणे जिवेशी मारलो आनी पळया नेंगी सैतानाच्या पक्षेक तो मेळिल्लो देखून ताज्या भावाक ताणें जिवेशी मारिल्लो देवाच्या पक्षेक तो मेळिल्लो जाल्यार आपल्या भावाचो तो मोग करतो हांगा आसा सुत्रा हांगा आसा मंत्र जिवीत मंत्र की जीवन मंत्र या जीवन सूत्र तूं सैतानाच्या पक्षाचो जाल्यार तुज्या भावाचो द्वेष करताय तूं देवाच्या पक्षाचो तर तुज्या भावाचो मोग करताय देखून आज आमकां विचारया आमी कोणाचो कितलो द्वेष करता आनी कोणाचो कितलो मोग करता म्हणलें देखून हाच्या वाचपांनी आज आमकांच आमी कितें म्हणटात आमचीच अंतस्करणाची जडती करूंक आमचीच आमी तणकी करूंक एक तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आमी कोणाच्या पक्षेची देखून ताईच्या शुभ वर्तमानात आमी आयकता मातवाचो शुभ वर्तमान 5:20 कितें म्हणटा आमची धर्मदिश्ट कशी आसा जाय म्हणून देवाचें उतर सांगता आयका देखून हांव तुमकां सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 शास्त्री आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले देखून शास्त्रां बरी आमी जावंक नजो परिजेवां बरी आमी जावंक नजो म्हणटा देवाचें उतर कित्याक तुजी म्हजी आमची धर्मदिश्ट शास्त्र्यां आनी पारिजेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास चड बरी जाल्ले खरेत तुमी सर्गींच्या राजान रिगचिनान पक्षा आतां कालचे पुरा पक्षा तुमी कळला न्ही कालच्या दिसा कळले पक्षा म्हणलें तुमकां कळला देखून आमची रक्षा खंयच्या पक्षांत आसा म्हणल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां आज कळाची तुजी आनी म्हजी आमची रक्षा खंयच्या पक्षांत आसा म्हणलें आज कळाची आमी कोणाच्या पक्षेचे हें गरजेचें भाव भयण देखून पयलें हांव तुमकां देवाचें उतर दिता सांगून आसा हांव धर्म पाळयना जात कात पळयना हांव संस्थो समाज म्हणून तें पळयना खंयच्या पक्षांत तूं आसा खंयच्या पक्षांत हांव आसा म्हणलें गरजेचें आनी हांगा वचते येते वेळार 2 पक्षां तुमच्या मुखार सारक्यो आमी दाखोवन दिता एक कोणाची देवाची पक्षा आनी एक सैतानाची पक्षा एक उजवाडाची पक्षा आनी एक काळोखाची एक सताची पक्षा आनी एक फोटीची पक्षा एक रागाची पक्षा आनी एक मोगाची पक्षा देखून धर्मदिश्ट म्हळ्यार धर्म पाळचे म्हळ्यार खंयच्या एका धर्मांत एका आमी सांदेपण जोडचें न्ही हांव कॅथोलीक धर्माचो आनी हांव काल प्रोटेस्टंट धर्माचो हें गरजेचें न्ही आमी कोणाच्या पक्षांत आसा आमचे इश्टगात कोण आसवे आमचो संबंद कोण आसवे ते दाळ आमकां कळटा आमची साल पळोवन तो कळटा हाच्या पयल्या पासून मागीर आमकां आयको मेळटलें तुजी आनी म्हजी आमची साल पळोवन सांगेत आमी खंयच्या पक्षांत आसा म्हणून वाचपांतल्यान वाच तुमची धर्मदिश्ट शास्त्री आनी फारिसेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या रासान रिगचिनान देखून हांवें आनी तुवें आमी कोणा बरी जायजे काय ना बरी गी कोणा बरी जायची आबेला बरी गी आबेला बरी गी हांव सांगना तुमी आबेला बरी जाय म्हणून हांवें आनी तुवें आमी जायजे जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापा विज्मिता अद्भुता केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापा विज्मिता अद्भुता केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना जेजू बरी न्ही काय ना बरी न्ही झेरी बरी हांव देरे बली गोजेंत रेते दिताना त्या वेळार एकली टिचर आयली भुरग्यांक येवन आयली धांवोन आयली मಕ್ಕಳೇ ಬನ್ನಿ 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 ಆಶೀರ್ವಾದ ತಕೊಳ್ಳೋಣ म्हणून ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ म्हळ्यार क्रिस्तांव भुरग्यांक इगोजेन घेवन आयली भुरग्यांनी येया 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 म्हणून फादर जेरी आयला ताजे कडेन आशिर्वाद घेवया म्हणून सगळ्यांक वगीत राव हात जोडा हात जोडा हात जोडा बेसांव घेया मागीर म्हणाली
हांवें तांचे खातीर मागणी करचे तुमी सकाळांनी फादर जेरी बरी जायचे म्हणाली. म्हाका आयलो राग सोडलोच तूं माथ्यार. टिचरी मुखार तर भुरग्यांक हांवें सांगलें तुमी कोणी म्हजे बरी जावचें नाका म्हळें हांवें. टिचर वयर पळयता दोळे सोड. तुमी कोणी म्हजे बरी जावचें नाका, तुमी कोणी त्या विगारा बरी जावचें नाका. विगार फाटल्यान हाल्लो. ताका भोशेक गडगडो मारल्या बरी जालें म्हणून. तुमी कोणी ह्या टिचरी बरी जावचें नाका म्हळें हांवें. तुमी ह्या टिचरीन हांवें आनी सकाळांनी कोणा बरी जायचे. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारा. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या ताजे बरी जायची. देखून ताका करा तुमचो हिरो. ताका दवरा तुमच्या दोळ्या मुखार. दाविदान दवरलेल्या बरी. आपोस्ताची कृत्यां 2:25 दाविदान सरसपरा ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो खंय. तशें तुजें जिवीत बरें जायचें तर, तुजें जिवीत यशस्वी जायचें तर, तुजें जिवीत जैताचें जायचें जाल्यार ह्या फुडा हर एक घडी ताका दवर तुज्या दोळ्या मुखार. धर्मताची कृत्यां 2:25 ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. कोणाक? आज हांवें म्हज्या जेजूक म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला. देखून 27 वर्सां तान घट्ट आसा, निट्ट आसा, फिट्ट आसा, पुट्ट आसा. आनी कोणाक दवरना भियेनाका. आनी दवरिना. कोणाक हांवें दवरला? आनी तुमी इतलें सांगिल्ल्या उपरांत आनी कोणाक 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 दवरूंक पळयतात. देखून तुमी पडटात भाव भयणीन. पडल्यात ह्याच वरवीं. हांगा मागणी येतले आनी इतलें देवाचें उतर आयकून शिकोवण केलें. पोरसांच्या बुधवार हांवें पळयलें तांच्या कपालार व्हडले कुरिसात. कुरीस कानी नासतना मागीर जिनीभर कुरिसत तुमकां. आमी कोणाक धरला मुखार? जैतवंत जाल्ल्या, जिवंत जाल्ल्या. देखून आमकां जिवंत दवरला, आमकां जैतवंत दवरला. फरक इतलोच. तुमी बाळोक दवरला तुमी सकला पळोवन आसतल्यात. आमी वयर उबारलेल्याक दवरला देखून हांव वयर पळोवन आसा. फरक इतलोच. तुमच्यो तकल्यो खंय आसात? धरणीर आसात, खावणेंत आसात. आनी म्हजी तकली खंय आसा? पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयसर हांव दोळे उबारता? पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार? हिमालया तावन येता म्हजो आदार. सियोना तावन येता म्हजो आदार. सिंहासनाचेर बसलेल्या, जैतवंत जाल्ल्या जेजू तावन येता म्हजो आदार. हांव बेश्टेंच आसलें. काल्पनीक दाखले म्हण चिंती नाकात. हे काल्पनीक दाखले म्हण चिंती नाका. अर्था बरीत दाखले. तुजी दिश्ट ताजेर आसा तर, ताजी दिश्ट तुजेर आसा तर, थंय तावन परजळ येता तुजे थंय तुजेर पडटा. कसो? सूर्य सकला आसा की वयर आसा? सकला आसलो तर? सूर्य सकला तावन उदेल्लो तर कितें जाता? उजवाड मळबार आसतालो. पूण आज सूर्य मळबार आसा देखून उजवाड आमचेर आसा. देखून मळबार सूर्य प्रकाशला, पृथ्वीर उजवाड विस्तारला. उठ मनशा तूं जागो तुझा, रसनार तुका मेळोंक आयला. मळबार सूर्य प्रकाशला, पृथ्वीर उजवाड विस्तारला. उठ मनशा तूं जागो तुझा, रसनार तुका मेळोंक आयला. फरक पळया भमिनीनो, चिंतून पळया. कित्याक आज आमचेर पज जळना? आमी भायर वताक रावल्या पज आमच्या तोंडार पज जळ येता की ना? वत पडटा ना? आमची तोंडां परजळी जातात की ना? तेन्ना तूं खंय काळोखांत रावल्यार तूं रावला की भूत रावला की कळना. ताका सांगचें देखून तुज्यान म्हजी आमची धर्मदिश्ट बदला जाय. म्हजी आनी तुमची दिश्ट धर्माचेर न्ही. तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट
जेजूचेर तेदा कितें जालें किर्तन 34:5 तुजी नदर ताजेर दवर आनी तुजें मुखामळ ऐका साम 34:5 ताचेर नदर लाया ताचेर नदर लाया आणि तुमचे मुखामळ आनी परसळटले तुमचे मुखामळ परसळटले बेगीन आमकां कळटलें आमची नदर खंय आसा पळय थंयच आमी दवरलेल्या वरवीं मागीर मुखार कितें सगळें जाता म्हणल्यार आमकां कळटलें तुजी म्हजी आमची नदर जेजूचेर आसा जाल्यार तोच तुजी आस्त तोच तुजी गिरेस्तकाय तोच तुजी वडवीक तोच तुजी जिवीत जाल्यार उरल्याचेर आमकां खंयचेंच कांयच आमकां फरक पडना म्हणजे कोणी काडलें येलें मुखार कोणी केलें सांगलें खंयचेंच फरक पडना आतां पाटये आयच्या शुभ वर्तमानेक कितें आमच्या पूर्वजांक सांगिल्लें तुम्ही ऐकला वयर कितें बरयलां रागा विशयान शिकोवन राग कित्याक येता राग कित्याक येता जेन्ना तुजी म्हजी आमची दिश्ट धरणीचेर आसा जाग्याचेर आसा आमच्या वस्तूंचेर आसा आमच्या भांगाराचेर आसा म्हजें म्हणलें म्हाका म्हणलें आमच्या म्हणल्यार संगतीचेर आसा तुका आनी म्हाका आमकां राग येता जर तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट जेजूचेर आसा मारिया आनी मार्ता पळय मू मारियाक राग आयलोय मारियाक राग आयलोय मार्ताक कित्याक चिंतून पळया मार्ताक राग आयलो मरियेक राग येवंक ना कित्याक मरी पुरपूर ना मार्ता पुरपुरता कित्याक आज कोणा तो राग आसा पळय ताका खाराणां बरी आज तुमकां दाखोवन दिता देवाच्या इल्लो तरी तुजे ते म्हणजे आमचे ते राग आसा जाल्यार कित्याक आमची दिश्ट जेजूचेर ना आमची दिश्ट त्या वस्तूंचेर ह्या जाग्याचेर या हांव म्हणजे म्हाका म्हणल्यार त्या पदवेचेर या चिंतपाचेर देखून रागा विशांत रागा विशयान शिकोवन हांगा सभा जाणांनी वस्तिरेत्र वेळा उपरांत सांगलें आसा पयलें म्हाका राग येतलो कोण येतलो आनी तुका पळयतना हेरवां म्हणटाली वाग येतलो आतां येता कोण ना नागी देवाक राग येना नितीचो राग सताचो राग येजय नितीचो राग सताचो राग येजय आमी वाचता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत वचवर 1:18 रोमन्स चॅप्टर 1:18 स्वताचो राग आनी नितीचो राग म्हणून आसा जेजूक राग घेवन टेंपला भितर येताना चाबूक घेवन येता न्ही सुंबाचे एक चाबूक ताणें करूंक ना पूण आपल्या कोट्यापणा वरवीं राग येजय कोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी सत पळया सत परगट जायनातले बरी आडवरतेल्या देव बिरान नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोट्यापणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींतावन देवून आयिल्लो कित्याक देवाचो क्रोध सता विरोध चलतेल्या जिवीत जेतेल्या खोट्यापण आदारतेल्या विरोध परत्यान वाच 18 पूण आपल्या खोट्यापणा वरवीं खोट्यापणा विरोध राग सत परगट जायनातले बरी सत परगट करूंक कोण सोडिना ताजे विरोध राग आडवरतेल्या आनी कोणी सत परगट करतना आडवरता त्या देवाक महिमा दितात त्या कामात कोणी आडवरताना देव बिरान नातलेल्या ह्या देव बिरान नासतना जियेतेल्यांक पळयताना मनशांच्या सर्व खोट्यापणाचेर मात्र मनशान आदारच्या सर खोट्यापणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींतावन देवून आयिल्लो क्रोध ओ देव सरात नेवचो क्रोध न्ही देवाचो क्रोध नितीचो क्रोध सताचो क्रोध देखून तसलो राग न्ही ह्या विशयांत हांगा जेजूची शिकवण कसली शिकवण ऐका आतां फाटी मॅथ्यू 5:21 आमच्या पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां जिवेशी मारी नाका राग येवन जीशी मारतात न्ही परस म्हाका बाबा एंड्रोन एक ल्हानसो व्हिडिओ फॉरवर्ड केलो काल एका कुंकडाच्या कुडक्या खातीर चिकन पिसा खातीर एकल्याची खून जाल्या सगळी कोंबीत दिवे ती आली ताका न्ही एक चिकन पीस ताका दिवंक ना म्हणून आनी एकल्या सुद्दां जीव काडलो न्ही एक तोपल्यांत काबाब व्हरून दिवे येता आल्या ताका हांगा कितें म्हणटा परत वाच आमच्या पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलें पुरुल्यांक सांगिल्लें केन्ना पुरुल्यांक नाका आतां उरुल्ल्यांक सांगया आमी उरुल्लीं की पुरुल्लीं
आम्ही उरुल्ल्या मदली की पुरुल्ल्या मदली पूर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां जिवेशी मारी नका जीवशी मारी नाका पळय गे ते वय आतांच्या उरुल्ल्यांक जीवशी मारी आमी सांगता गे आनी कितें गे उत्तीम आसलें जेजू सांगता कितें आयकुया जो कोण जिवेशी कोण मारता तो जीवशी मारता ताका निती सभेचे सर्तेक उबो करीसय जीवशी मारूंक ना देवाच्या 10 उपादेशां तर एक उपादेश कितें जीवशी कित्याक तो उपादेश दिलो कोणे कोणाक जीवशी मारलो आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत वचवर 4 आनी वोल्ट 6 उत्पत्ती ग्रंथ वचवर 4 वोल्ट 6 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 6 तेन्ना सर्वेस्परान कांय नाक म्हळें तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावला कित्याक तुजें तोंड बावलां तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नसो बरें करतल्याक राग येना राग येवसो वायट करतल्याक मात कोण बरें करता तो जाणा हें बरें देखून ताका राग येना कोण वायट करता ताका मात राग येवसो देखून ह्या फुडां तुका म्हाका आमकां राग आयल्यार समजायचें आमी कोणी बरें केल्ल्या वरी त्या मोसराचो राग हांवें केला मोसोर हांवें चिंतला कोडी काडून पेल्याक दुखयला कोडी काडून पेल्याक दुखयला राग हांवें केला मोसोर हांवें चिंतला कोडी काडून पेल्याक दुखयला कोडी काडून पेल्याक दुखयला काकलोत मोजे कर सोमिया काकलोत मोजी कर सोमिया काकलोत मोजे कर पयलें म्हाका कठीण राग येतालो सेमिनारींत आसतना हांव तिके मोट्टू आतां तिके व्हडा व्हडच्यान लांब आयल्या जावं पुरो पूण हांव 10वी जावन कॉलेज जाता म्हणसर मोट्टू 4 फीटच आसलो शांती म्हज्या वनी लांब आसा ती पळोवंक गेल्यार आनी म्हाका एका भावाक ते तुकलायतना चिडायतना तो कठीण राग येतालो आनी तो देडा पांय आसो सेमिनारींत आसलो तो भाव चार्ल्स लोब आनी म्हाका राग येतालो तो मोठो देखून म्हाका चिडयतना म्हाका तुकलायतना या थोडे फावटी म्हाका येवन कशें चिमटे काडून कुचेलो काडून म्हाका दोस्ताना म्हाका राग येतालो म्हाका ताजें आडनांव दवरलें चट्टे म्हणून कितें म्हणून तुमी म्हाका आपयल्यार आतां म्हाका राग येना तुमी चट्टे म्हणा म्हाका मोट्टे म्हणा मागीर बिट्टे म्हणा म्हाका कांय जायना एल्लवन्नू बिट्टे नानु कोपवन्नू बिट्टे द्वेषवन्नू ಕೂಡ बिट्टे तितलो राग येतालो म्हाका आनी कोणी खंयची म्हजी वस्त म्हाका एकदम म्हजी वस्त म्हज्या जाग्यार आसा त्या जाग्यार आसली कारण कोणी तिशेन दवरल्यार म्हाका राग सोसूंक जायना चडोवंक जायना तसलो राग तितली म्हळ्यार तोली शिस्त पाळनासलो पूण जेजू मेळ्ळ्या उपरांत हाका पुराय हांव गन्य दिना हें पुराय नाश जावन वयचें तात्कालीक क्षणीक वय मो कितें उरचें कितें बाळचें सांगा हाज्या पयलीं हांवें सांगलां जुवाच्या पयल्या पत्रां वचून 2:15 ते 17 हो संवसार ताच्यो वंदोन्यो ताच्यो वडण्यो ताचें सगळें कितें जाता ऐका 1 John chapter 2 verse 15 ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी बोलनाका आमी वस्तूंक बोलुल्ल्या देखून हांवें सांगलें जर तर तुजी दिश्ट तुज्या वस्तूंचेर जर तर तुजी दिश्ट तुज्या उस्तराचेर जर तर तुजी दिश्ट तुवें करच्या कामाचेर तुज्या दुडवाचेर मांगाचेर तुका राग खंडीत येता जो कोण संवसाराचो मोग करता कोण संवसाराचो मोग करता वस्तूंचो मोग करता पयशांचो मोग करता खाणा जेवणाचो मोग करता आपल्या न्हेसणाचो मोग करता आपल्या वाहनाचो मोग करता एक वाणी शिली तिशीन दवरल्यार राग येता तुमकां न्ही वाण काण दिता म्हणटात कोणी गेल्या ताच्या काण दिवच्या पयल्याच पळया न्ही बाब कित्याक म्हळ्यार आमी मनशा स्वभावाचे जाता आमची दिश्ट ह्या वस्तूंचेर ताचे थंय बापाचो मोग ना तो मोग करूं शकना देवाच्या पक्षान तो ना संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदोवण्यो वडण्यो त्या विशयान आदल्या हप्त्यांत ताळण्यो म्हणल्या विशयान हांवें सांगलां तुमकां रक्त मांसाच्यो वडण्यो वंदोवण्यो दोळ्यांची पुसलावणी दोळ्यांक दिश्ट सगळें मुजे म्हाका म्हणलें चिंता पळय तशेंच
जीवनाची पोकळ आणि दावला या संसाराक पळोवन जिवानाची पोकळ दावलात आमी धरून रावल्या म्हणगी आमी पुंजून रावल्या म्हणगी त्यो ताजेर तुजी म्हजी आमची दिश्ट आसतना तुका म्हाका आमकां खंडीत राग येता एका इंसा जाग्या की तूं रागान झगडें करताय एक इंच जागो एक सेन्स जावंक पुरो आनी त्या जाग्या खातीर 9 सेन्सांचे जाग्याचें मोल वगडायताय मागीर खुर्सून मागीर आमकां कळटलें आयच्या आवांजलांतच एक सेन्स जागो परतान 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 मेजयताय आनी ते मेजोवच्या खातीर 9 सेन्स जाग्याचें मोल तुवें विबाडलाय तितलो दुडू तुवें करसिलाय बेगीन कळटलें आमकां तूं आनी तुजो वाद कोर्टीक वेताना कितें जाता म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ करतना करतले हें सगळें तात्कालीक बांबनी न्हू हो संवसारांत ताचे वंदवणी अंतरतले अंतरतात खंयचेंच उरना तुजो जागो तुजें कितें घर पळयलें न्ही कितें आनी तूं युक्रेनांत आज लोक सगळे सोडून जिवाची आशा एकदर घडी उतरोवन गेला तांची सगळी आस्त बदीक घरां सगळीं सर्वनाशा जाल्यांत उरलांगी आनी तुज्या आनी म्हज्या आमचें उरतागी हो संवसारांत ताच्यो वंदवण्यो सगळ्यो संसार आणि ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटा पळयानी देखो कोण उरता कोणाची इश्ट जेजूचेर आसा कोण पळय जेजूक धरना आसा तो मात उरता कोण संवसारात धरना आसा ताका पुरतात उरिल्ल्यानो आनी पुरुल्ल्यानो म्हणल्यार तूं पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां जेशी मारी नाका पूण जेजू आनीक मुखार वेता आनी म्हणटा कितें म्हणटा पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या बाबाचे रागार रावता रागार रावल्या पुरो जेशी मारल्या बरी म्हणल्यार संबंध तुटलो आतां जेशी मारल्या उपरांत संबंध आसा कोणाचेर तूं रागार आसा जाल्यार संबंध तुटलो ल्हान भुरगीं आसतना म्हणना ते कालें करतले भुरगीं आसतना गुत्ता न्ही अशें दाखयनातल्यात तुमी हांव तुजे कडेन काडटी पळोवची अशी न्ही दाखोवची कट्टी हांव तुजे कडेन काडटी आज जर तर इतल्या देवाच्या उतर आयकल्या उपरांत कट्टी खाण घेवन आसा जाल्यार तूं जाता छट्टी आज अनावश्यक राग दवरना आमी आमचे बरेपण आमचे कितें आत्मीक करपा आमी होगडयता अनावश्यक राग हांगा देवाचे उतर सांगता तूं तुज्या भावाच्या जो कोण आपल्या बाबाचे रागार रावता भावाचेर ह्या भयणीचेर कोणाचेर तुका राग आतां जावं पुरो तुज्या दुस्मानाचेर तूं रागार आसाय जाल्यार कितें जाता ताका नित्य सभे मुखार हाडीस पळय आनी जिशी मारली तर न्हीत खंय कशें जिवशी मारल्यांक पळय खोडे घालून हाडटात कुर्तीक कोर्टाक व्हरतात ताका निती सभे मुखार हाडीस खंय खंयच्या निती सभे मुखार न्ही संवसाराच्या देवाच्या निती सभे मुखार हांगा राग केल्ल्याक कोर्ट तुका तीर्प दिना कोण तीर्प दिता निती करता कोण तो सिंहासनाचेर बसला कोण तो नीत करता तुजी आनी म्हजी आमची आमी कोर्टीच्या नितीक बी येता तुवें आनी हांवें राग केला झगडें केलां लढाई केल्या मात्र न्ही मारामारी केल्या आनी आमचो संबंध होगडावन आमी जियेता तर ताका निती सभे मुखार हाडी जाय आनी जो कोण आपल्या बाबाक आरे पेद्दा म्हणटा मात्र न्ही काले सूर्यन केल्लो गाय न्ही सूर्यन केल्लो गाय तरी माजवाता खंय उतरान केल्लो गाय माजवाना खंय एका सूर्यसो गाय तरी माजवाता गुण जाता पूण उतरान केल्लो गाय माजवाना कोणूच विसराना तुज्या बाबाक रे म्हणाय रे रे म्हणटाय तर ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडीस वळ्ळे आनी भाव भयण आज कितून पर्यंत आमी सगळ्यांक एका रितीन पळोवंक जाय आरे उरे ना अरे पेद्दा म्हणटाय तुका सानेद्रीन सभे मुखार हाडीच झटतीक उबो करीचे तुजी तणकी जाय जे म्हणटा देवाचे उतर घेवन आज उतरां न्ही कितें राग आयल्या वेळार आमच्या तोंडान कसले उतरां येतात खरेंच तुमकांच विचारा तुका या म्हाका आमकां राग आयल्या वेळार उतरां कसले येतात पयर एक मेसेज आयली पिक्चर मेसेज म्हाका सक्कट सुनी सांगाता म्हणल्यार सुनो न्ही सुनी पेटे पेटे
आनी कित्याक सांगाता म्हणल्यात की म्हळान तें बरें येयलां सगळं हे मनीस जाल्ले आमकां हल्क करतात आवयक नाय म्हणटात बापायक नाय म्हणटात पुताक नाय दमागा म्हणटात हाका नाय आमकां इतलें ते इन्सल्ट करतना आमी वगेरांच्या सोमांगी म्हणून मिटींग करतात खंय आमकां हल्क करून उलयतात नाय धमागा नीव नाय काले म्हणटात सुम्मा ನೀರು ನಿನ್ನ ತಾಯಿ ನಾಯಿ ನಿನ್ನ ತಂದೆ ನಾಯಿ तू ನಾಯಿ म्हणटाना आमी वगेरांचे सोमांगी हांगा देवाचे अवतार म्हणटा तुज्या बाबाक रे पेद्दा म्हणटाय ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी हर एक गाळ आसा पळय खुणी तू पेद्दा म्हणून गुंडा म्हणून पटपोशा बिकनेशा शा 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 म्हणून शाची कंपनीन तुक्ती कर चा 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 म्हणून चाचे हॉटेल तुक्तें कर चा पुता या डे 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 म्हणून तुजो दीस तूं सुरू कर अरे एक गाळ खुणी एवरी बॅड वर्ड इज मर्डर खंयच्या भाशेंत आसूं मनीस पयलें कालें शिकता भास शिकच्या पयलें खंयची भास ती जावन दी आज तुमकां भास येवच्या पयलें त्या भाशेंत आशिल्लो कितें चड येतात हर एका भाशेंत आतां म्हाका सुमार 7-8 भाशो येतात हर एका भाशेंत तूं गेल्ल्या कडेन पयलें सांगचें तें बरें तें चिंतून गेल्यार खंयच्या भाशेंत पळय पयलें तें शिकतात मागा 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 म्हणून कोडका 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 ताचे पयलें आसा का सांगना चा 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 म्हणून शा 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 म्हणून डे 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 म्हणून हर एक गाळ खुणी भाव भयण कोणाक आमी खंयच्या गाळीन कितें म्हणटात आमी संबोधन करता तर कितें म्हण अरे तुज्या बाबा खरें पेद्दा म्हणटाय तर ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी ताकाय जडते उबो करीस आनी जो कोण ताका आरे पिश्या म्हणटा कोणाकी वडील भावानी सांगलें न्ही पयलीं जेजूक वळखोवच्या पयलें आमी एकवटांत येवच्या पयलें न्ही सैतान मातारो सैतान मातारी न्ही आमी म्हळां पिसो पिसो कोणचो पिश्या पिश्या म्हणून शाशा म्हणून नांगी तुमी म्हणून तुमी बरें शांतीन हांगा बसल्यात घालून बेंतीन तुमी बसल्यात शांत घाल न्हू व्हडले मायमेचे कुरो म्हणून हांगा कितें सांगता की म्हळ्यार हर एक नमनेचो अकमान अकमान निंदा ह्या केळकुळां ह्या बेपारवा खुणीक समान केल्या खुणी केल्या बरी खुणी म्हळ्यार जीव काडिल्ल्या बरी म्हळ्यार ताका तुका कांय संबंद ना म्हणल्या बरी देखून तें हांवें कंतार केल्लें कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो दे कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो दे भावाचेर राग केल्यार ताची खूण केल्ल्या बरी पेल्यासो द्वेश केल्यार ताजो जीव काडल्या बरी भावाचो राग केल्यार ताची खूण केल्ल्या बरी पेल्यासो द्वेश केल्यार ताजो जीव काडल्या बरी कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय गेला तुजो भाव विसारता तुजो दे उतरां वरवीं दुखय नाका जिबेन तुज्या खातर नाका अरे पेद्दा मुना नाका पिशा म्हणून आपय नाका सर्गीचो बाप तुजो शिक्षा तुका लाभयतलो कायनाचेर पडलो शिराप तुजेर पण पडयतलो सर्गीचो बाप तुजो शिक्षा तुका लाभयतलो कायनाचेर पडलो शिराप तुजेर पण पडयतलो कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो दे अरे पेद्दा म्हणा नाका अरे पिशा म्हणा नाका आनी जो कोण ताका आरे पिश्या म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उच्चांत लासा जाय म्हळ्यार न्ही भाव भयणी पाताक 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 देखून तुजी साल पातकाची साल म्हण दाखयता तुज्या उतरांनी
तुझी साल पदकाची साल म्हणून दाखयता तुझ्या सालींत, तुझ्या चिंतपांत, तुझ्या उतरांत, तुझ्या जिवितांत, जिणेंत. तुम्ही कितले पाताक तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा म्हणलें आमच्या चिंतपांत, आमच्या उतरांत, आमच्या नडत्यांत, सायलेंत ते दिसून येता. कुमसारांत काल उसारल्यावर मात्र नाही. तुझी म्हणजे आमची साल पदकी साल घे, तुझे म्हणजे आमचे जिवीत पदकी जिवीत घे म्हणलें. देखून हांगा भितर सांता बरी बसून भायर आमी जिवोवची साल पळयतना कळटा. आमी उलोवची साल या बरसोवची साल या आनी दुसऱ्यांक आमी तुक लावची साल हातूं कळटा. ताणें हेम कोणाच्या उज्यांतलो आसा जय आनी देखून तू वेदी मुखार तुझी काणीक देखून भेटोवंक हे वेताना सगळें करून आमी येता. खंय काणीक घेवन आमी आयला. राव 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 म्हणटा जेजू, तुजी काणीक म्हाका नाका म्हणटा. थंयच दवर. तसले काणीक स्विकार करिना देव. वेदी मुखार तुजी काणीक दवर. तुका द्वेश आसा तुज्या भावाचेर, तुज्या भावाक आसा द्वेश तुजेर, राग आसा तुजेर, मात्र तुकाय आसा तो संबंध तुवें होगडायलाय. तर कितें म्हणटा देवाचें उतर, वेदी मुखार तुजी काणीक दवर. जर तुझ्या बाबाक तुझे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या बाबा कडेन राजी सा. कित्याक कायनाची काणीक देवाक मानूंक ना. आबेलाची काणीक मानवाली पूण कायनाची काणीक मानवंक ना. कायनाचो संबंध आबेला कडेन तुटलो पूण आबेलाचो संबंध कायना कडेन तुटोवंक ना. सारकें जाणा दया. आबेलाची साल सारकी आसले, ताजें जिवीत सारकें आसलें, तो नितीवंतपणान जियेलो वय मू. पूण तुटलो संबंध कोणाचो? सैतान तुमचो संबंध तुटयता. दाळ हें पळया, खंयचेय घडीत जर तर तुजो म्हजो आमचो संबंध तुटयता तर थंय सैतान काम करता. खंय तें आमी वाचता जोआंच्या पयल्या पत्रांत आवस्वरी 1 आनी वळ 7 तावन मुखार आयका. 1 John chapter 1 verse 7. पूण देव उजवाडांत असलेले बरी, देव उजवाडांत असलेल्या बरी. आमी उजवाडांत जियेताव हांव जाल्यार आनी तूं आमी उजवाडांत जियेतो जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जाले. पळया न्ही. देव तुजे समें आसा, तूं बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसाय वय तर आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हण जालें. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर्व पातकांतली नितळ करतले. पळया आमी उजवाडांत आसाव तर एकामेकाच्या एकवटांत आसाव तर जेजूचें रगत आमकां नितळ करता, आमचो संबंध घट करता. पूण आनी एकलो आसा सैतान, तो रगत वारायशें करता. कायनान कितें केलें? आपल्या भावाक जिवशी मारलो, रगत वारयलें ताणें. देखून आज आमकां विचारया, आनी एखादो असो संबंध आसा जाल्यार तुजी म्हजी आमची खंयची खाणीक देव स्विकार करिना, मात्र तुजी म्हजी आमची जिणी ताका स्विकारना. देखून वेदी मुखार तूं तुजी काणीक घेवन येताना जर तुज्या बाबाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या बाबा कडेन राजी सा. पयले राज्य संबंध सारको करून घे. देखून हांगा वस्त रेत्र वेळा सारकें कळटा. पुरे शिकोवन आयकल्या उपरांत मागीर प्रॅक्टिकल म्हणटा आमी हांगासर इन्नर रिलिंगाच्या पयलें राज्य संदन जाताना, मागीर इन्नर रिलिंगा वेळार सगळें तुजें म्हजें आमचें उणें पळोवन हस्कत काय पाताक आमच्या दोळ्या मुखार येता आसतना, दुसऱ्या दिसा डेलिव्हरन्सांत सगळें समर्पीत करून आमी परत नितळ जाता आसतना, मागीर पवित्र आत्म्याचें येणें आनी पवित्र आत्म्याचें देणें आमी जोडटा आसतना जावचो संतोश. परत आमी जोडिल्लो तो संबंध देवा कडेन, परत आमी जोडिल्लो तो संबंध एकामेका कडेन, तो आमी जोडून जियेत आसतना जावची ती खुशी, संतोष, उल्हास. हांगा बेश्टेंच कितें आमकां काम ना म्हणून न्ही. आतां आज तो सुरू जातात 9 दीस निरंतर. आनी त्या देवाच्या उतरावरी कितें जाता, परत तुटलो संबंध, होगडायल्लो संबंध परत आमी जोडून घेता. आनी त्या दाळ क्रिस्ताच्या एकवटांत आयलेल्या वेळार ओडोल आमी आयकलें, ताजें आमोलीक रगत दुकान म्हाका आमकां नितळ करता.
दोन आमकां पवित्र करता आनी एकामेकाच्या एकवटांत बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमकां सदांच दवरता. देखून सांगा तुजी काणीक थंयच दवर. वच पयलें तुज्या भावा कडेन राजूचा आनी उपरांत ये संतोशान ये. संतोशान भेटय तुजी काणीक, उल्हासान भेटय. फरक ना गी. नितळ म्हणा नितळ काळजान पवित्रपणान भेटोवची काणीक त्या जाल्यार तुका जावन संतोश. ह्या मोतीन तुवें व्हडली कुसाडाय दोन भेटोवची काणीक फरक ना गी. हास उल्हासाच्या गितांनी संतोषाच्या गितांनी केदाळा तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन पहिल्या कडेन सर्वां कडेन बरो आसता. त्या दाळा संतोषान सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या. संतोषान सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या. देखून व्हडलो सकाळी दोगां ते गाणी मागलें. ह्या दिसांनी मिसाक गेल्यार थंय संतोष ना खंय. थंय कावलें पुराय मेल्ल्यांचे मिसा बरी जाता खंय. पूण हांगा आयल्यार हांगा मिसाच्या बलिदानांत बगेतान कशें जाता सुरू तो नाकेर पर्यंत 8 to 4 पर्यंत पळय मू. कित्याक म्हळ्यार हांगासर आमी खरोच संबंध देवा कडेन खरोच संबंध देवाक वळखल्या भाव भयण्या कडेन आमी जोडून आसा तर संतोष भाव भयण. देखून आमकां पुरासान बघाना निजाय सांगता हांव. निरंतर कळनासतना आमी अशें वावर करनासा. आनी तुमी बरें बसून आसतात. आमी हांगा कितलीं वरां उबे रावन आसा पळया. आमकां 1-2 मिनटां उबे रावल्यार तुमकां मागीर न्ही जाल्यार कित्याक ताका आमी गमन दिना. हें गरजेचें. आमी एका मौनाचें जाता. किर्तन 133 म्हणटा न्ही Psalm 133:1. खंयसर भाव भयणी एकामेकाक सांगात आसात एकवटांत आसात भाव भयणीच्या बांदात्वांत आसात. थंयसर कितें आसा ऐका Psalm 133:1. भाव आनी भयणी जर एकामेका एकवटांची येतात पळया तें कितें बरें कितलें सोबीत. माथ्यार घाल्ल्या खाडा वयल्यान वावत्या आरोनाच्या खाडा वयल्यान ताच्या आंगवस्त्राच्या गळ्या पर्यंत वावत्या सुगंध तेला सारकें तेला बरी परमळ घालां तेल माथ्यार वावता खाडार मात्र न्ही ताच्या आंगार असल्या खंयसर पावता ताच्या आंगवस्त्राच्या गळ्या पर्यंत वावत्या सुगंध तेला बरी परमळ सगळो कितें परिसर परमळ. आंगवस्तर परजळीत सगळो आंगवस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंगवस्तर जळजळीत सगळो जागो परजळीत. धवें जालें नेसान ताचें तशें सगळो परिसरांत वडले भावान मागलें न्ही. ह्या परिसरांत शांत वातावरणांत खंयसर सगळ्यांक एक शांती समाधान खंय सगळ्यांक हांगा काल म्हणटात थोडे कडेन गेल्यार आमकां उबगोवन बगता न्ही एक खंय सुनसान म्हणटात काल म्हणटात खंय पावलो हांव कित्याक पावलो हांगा सगळें नवें दिसता. विंगड बरें विंगड म्हणल्यार दिसता हांगा. हांवें सांगलें हाज्या पयलीं दाखलो दिलो न्ही. आयिल्ले तो मुस्लीम भाव आयलो काल एका गडयेक म्हण आयलो 3.5 वरां हांगाच रावला. हांगा आयलो भितर आयलो काडी येत गी फादर एक फोटो काड म्हळें. तुमच्या सांगात रावण काडी येत गी कोणाक हांव सोडिना पूण हाका पळय जायते म्हळें. ताणें मागीर स्टेटसार गेल्ल्या उपरांत ताका विचारता फादर चोरी कसो तुका वळखू म्हणून. पयले पुटे आयिल्लो तो भाव मुस्लीम भाव खाली म्हाका मेळूंक आयिल्लो. हांव सांगचें कितें म्हळ्यार भाव भयणी ह्या रितीन संबंध हांवें सांगलां तुमकां संबंध देवा कडेन संबंध ताच्या सारक्याच्यान सुरपाच्या मनशा कडेन आनी संबंध सृश्टे सवें पृथ्वे सवें देवा रचलेल्या हर एका रचण्यासवें. आनी ताका मात तुका शांती समाधान समातोलाना म्हणटात बॅलन्स म्हणटा आमी. खंय गेल्यार तुजें जिवीत खंय न्हंयच्या तडीर वचू दर्या तडीर वचू या रानांत वचू या खंय फुलां झाडांच्या या खंय सागोळी केल्ल्या ह्या शेतांत वच खंय वच तोटांत वच समाधानच समाधान. कित्याक तुजो संबंध सारको आसा देखून. काल हांव आनी भाव जिल्सान गेल्या एका कामान गेल्या थंय खबर मेळ्ळी व्हडल्या काले आमचे आंब्या रुखाचे फांटे खातरल्या देंवयल्यात म्हणून दोगतीं तोरां आसात म्हणून. सुमार एक मुखाल वर आमी दोगांयनी तोरां काडून हाडलीं थंय.
मिठा घालूंक आंबाडी करूंक मागीर तुमकां रेत्रे वळेल्लें लोणचें घालून वाडूंक कोणा सोरूंक पूण तांणी कातरल्यात पांट्या आनी देंवयल्यात इलेक्ट्रिकच्या वायराक लागतात म्हणून आनी कोणें खबर दिली बरी आहात तोरां चिरमुटूंक गेल्यांत पळोवंक वचनाकात तुमी म्हणून काजिल्ली काडटा इल्ली व्हरता म्हणून मागीर रेत्रे कायल्या वेळार सगळ्यांक मेळटात पळया न्ही कितें जाल्लो कोण रानां गेले आमी संतोश आमच्या रानांत मात न्ही कोणाच्या रानांत आसल्या खंयच्या कोणाच्या रुको म्हळ्यार आसल्या रे हांव कितें सांगचें म्हळ्यार वो संतोश आमी जोडून आज आमी एकदम आर्टिफिशियल जाल्या ह्या फ्लॅटांनी रावन वो संबंध आमी देवा कडेन वो संबंध आमी पेल्या कडेन वो संबंध आमी देवार आसले रसने सवय होगडायला भाव भयणीनो देखून तुमचें जिवीत बोरींग जालां बोरींग पूण आमकां तशें न्ही देखून ताणें सांगचें हें गरजेचें तेदा मातूंक शांत समाधानांत आसताय संतोशान आसताय कितले पटी भोंवन ती फुलां झाडां पळयल्यार कितले पटी त्या सुकण्या कडेन उलयल्यार कितले पटी वचून त्यो मास्टल्यो कश्यो अशीन तशीन धांवतात पळयल्यार तुका पुरो सांगी जाता देखून इल्लें करूंक सुरू करा तुमच्या घरांनी काही नाल्यार तुळशीची नाल्यार काय नाल्यार तुमकां वळें तुमच्या कुजनांत गरजे पडटात ती झाडां तरी इल्लीं तुमी चट्टेंत घालून पळय आतां तूं सांबार पिळी जावन दी पुदिना जावन दी आनी कितें आसा तें पळय मागीर तो लागीं येताना परमळ पळया नाजाल्यार इल्ली शेळ जाल्यार ती पानां काडिल्लीं तव्यार तिके उणकर इल्लो रोस पिळी इल्लें मोव घाल पिया पळया तुमची शेळ कोंकली कशी उणी जाता पळया हांव ताका खंय डाक्टराचें काम करता म्हणून चिंती नाकात तुमचो संबंद म्हळ्यार फुलां झाडां कडेन ह्या पृथ्वेच्या सर मंज ती सुकण्या कडेन माशले कडेन ह्या ताजे निसळ देवाच्या सारक्या आनी सुरपायाच्या मनशां कडेन त्या दाळ आमी खंय गेल्यार खंयचीं कामां जाल्यार आमची सुफळ जातात कित्याक हांवें सांगलां तुमकां आयजाया 58:8 तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान वेता फुडल्यान वेता आनी देवाची महिमा तुज्या फाटल्यान येतात म्हणटा देवाचे उतार पळय आयका आयजाया 58:8 तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परजळटलो आनी तुमचे घाई बेगीनच बरें जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली वडील मागता न्ही आमच्या भयणीन जॅनेटान मागलें न्ही हांव एकलेंच आसा वय गो परगांवांत आसा भुरगे तांच्या कामार आसा हांव एकलेंच आसा पूण सगळें काम करनासा थंय आसा तांचे तोट आसा तोटांत नानांतर तरेचे रूख झाडां आसात एकसर पण बघाना कित्याक सोम्या कडेन संबंद बरो आसा शेजारच्या कडेन संबंद बरो आसा आनी ताणें केल्या त्या कितें म्हणटात सागोळेच सवय अरे झाडाक माडाक आनी खंयच्याक केळम्याक आनी कितें लायलां ताका वचून पळयताय मेळटाय समज त्या दाळ पळय तुज्या जिवितांत तुका सुनसान म्हळ्यार पुगासांव ह्या कितें म्हणटात निरासपण ह्या एकसुरपण बगाना निरास केदीन जावं सोना पवित्रत्म कृपा देता सेवा करताना पोरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा देता सेवा करता हांवें सांगलें आमी पवित्रत्म म्हळ्यार कोणाच्या पक्षेचो कोणाच्या पक्षेचे आमी देवाच्या पक्षेचे म्हणटाना बापी तुजे सवय पुती तुजे सवय पवित्रत्मय तुजे सवय मात न्ही देवाक सरी जाल्लें देवाक कितें म्हणटात संबंध जाल्लें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता देवाक संबंध जाल्लें कितें आसा जें कितें देवान रचलां तें सकट वय मो इजाया अवस्वर 60 आनी 6 वळी 1 सिंहासन आकाश म्हणजे सिंहासन धर म्हज्या पांयाचे मुने ऐका सर्वेस्परशे म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजें पांयासन म्हजे पसोत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हज्या विश्वासो जागो खंयचो जायत ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्या हातांनी केल्ल्यो समजायलें तुमकां देवान केल्लें देवान दिल्लें देव सांबाळटा मनशान केल्लें पुरो धरणी सांबाळटा देखून मनशान केल्ल्या खंयच्याच वस्तूंचेर तुजो भावार्थ भरोसा पातेन विश्वास दवरिनाका खंयची जावन दी पण देवान केल्लें एक जड थंय मळां समेत कातरल्यार त्या मळांत कितें पांटे पडटात फाळांत थावन सयत ते चेरीचीं झाडां लायल्यांत पोर मळांतले पांटे आमी काडले थंय पळयतना पाळांत थावन आनी एक चेरी सोरूंक आयला देवाक हें साद
मनशान केल्ल्या खंयच्या वस्तू तावन पाळां तावनी कांय येना मुळां तावनी कांय येना वय मू आर्टिफिशियल खंयच्या आर्टिफिशियल वस्तूंक हांव चड इम्पॉर्टन्स दिना तातूंत कांय ना भाव भयणी देखून संबंद सारको करचे खातीर तूं वेदी मुखार येताना तुजी खाणीक घेवन तूं येताना या तुकाच तूं खाणीक जावन भेटयता आसतना पयलीं तुजो संबंद सारको कर गे हांवें सांगलां तातूंत आयजाय 58:7 वास तुमचो संबंद तुमी साणीनात जाल्यार ऐका आयजाय 58:7 भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया भुकेल्ल्या सवय तुमचो उंडो वांटून घेतल्यार घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया घरदार नातलेल्यांक तुमी बिडार दिल्यार विणग्यांक पांघरूंक दिया विणग्यांक पांघरूंक दिल्यार आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाका संबंद साणी नाका 40 दीस मास काय नासतना रावन कांय फायदो ना बदलाक बरें करून रांदा सगळ्यां कडेन कोणा कडेन संबंद तुटलो तांकां जेवणाक आपय आनी संबंद जोडा मास काय नासतना रावची कांय गरज ना वडो एकल्या बहिणी म्हळें न्ही पयलीं हांव मास कांय नातली मासली कांय नातली मात्र न्ही सगळ्यांनी जिंदवार केल्यार हांव आनी चड करतली पूण कांय हे बदल नातले आतां घट्ट मास करता घट्ट मासले करता जिंदवार म्हणलो करिना पूण आतां जिवंत जेजूस घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा हांव बरो म्हजी शिकोवन थोड्यांक तोपता पाप साहेबान सयत तेंच सांगलां वॉट्सॅपाचेर कितल्या जाणां धाडनत आसात त्यो सल्यो करण्यो करून कांय फायदो ना सल्यो करण्यो करा म्हण आतांच्या पाप साहेबांनी उलो दिला भुकेल्ल्या सवय तुमचो उंडो खाया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूं दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाका संबंद साडिनाका संबंद्यांक साडिनाका देखून वेळ मेळटा जाल्यार संबंद सुटल्या कडेन कशें मोरी एलिझाबेथीची भेट करता म्हण सदांय म्हणटात न्ही तुमी तेर्सांत म्हणटात तेर्स करून कांय फायदो ना बदला भेट करा आज आमी तेर्स करिना आज मोरी एलिझाबेथीची भेट करता खंय देखून आज आमी सकट मेळून भेट करूंक की म्हण वसा तो व्हडलो तेर्स बरो तेर्स करो तेर्स तुमकां इल्लें दुखोवंक पुरो कोंत कानयो मुनयो गळयतल्यांक पूण हें सत भेटले म्हणजे जेजू जल्माता म्हणून त्या वेळार आमी एक मिस्टर सांगून आमी दानमान मरयो एक आमच्या एकानंद बाबा कांय ना भेटले म्हणजे जल्माल आज बुजा काळ जाल आमच्या कुटुंबांत जेजू जल्म दी मोगा रुपार सता रुपार उजवाड रुपार शांती रुपार समाधान रुपार उजवाड रुपार आत्म्या रुपार बऱ्यापणा रुपार त्या दाळा जाता तुजो करो तेर्स करी आमोरी आज साबार जाणांक हें कळीत ना संबंद सारको करा तेन्ना तुजी गाय बेगीन बरें जातलें तुजी नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान वतलें आनी देवाची महिमा सदांच तुज्या फाटल्यान आसतली म्हणटा देवाचे अवतार हा संबंद सारके करचे खातीर हांव पुरो इगज मातेन असले काळ न मेरल्या जावं पुरो ह्या कारणा खातीर पूण कारणां जायतीं नेनात आतां खरेंच म्हळ्यार रितीरो जातात कित्याक रितीरो जर तर जिणी बदला ना रितीरो कांय फायदो नात एकाले सवय प्रमाणे काला म्हणटात उडोला आमी आयकलां न्ही गे पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां देखून पुर्वजांनी कर ना इल्ल्या बरी आमी करता जाल्यार कांय फायदो ना देखून कुशेन येवन जिणी बदलचे खातीर तूं हें करताय तर मुखार आनी कितें आसा तूं आनी तुजो वादी तूं आनी तुजो वादी कोर्तीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा हांवें सांगलें न्ही आज कितलो लोक तर्कान आनी ताणें वाद करी आनी बारपटी आमकां जाता हांवें सांगचें आमी कोण न्ही गे आमी वचता न्ही गे लुकाच्या वांजेलांत वचता 12 वळ 13 तावन जेजू सरशिनी तसली पिर्याद येता लूक चॅप्टर 12 वर्स 13 to 15 जेजू सरशिनी तसली पिर्याद येता आमची आस्त वांटे करूंक तुज्या म्हज्या भावाक सांग म्हणून जेजू कडेन येतात ऐका तवळ जोम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग पळया न्ही जेजू सरशीन तसले येता पिर्याद आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करूंक म्हज्या भावाक सांग म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला पळया न्ही जेजू करी येता आसलें ताका अधिकार आसलो पदवी आसली जाल्यार तुमचे मदें हो वाद विवाद करूंक या कितें म्हणटात कितें करूंक नीत करूंक तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला न्याय नीत करूंक या वांटे करूंक म्हाका कोणें विंचला मुकली वळ उपरांत तांकां ताणें सांगलें
पळया पळया सर्व तराच्या अपस्वार्थतावन अलग रावंक सत्राय गेया. देखून हांगा आसा तुजो आपस्वार्थ म्हळ्यार तुजी अभिलाषा, तुजी ओडण्यो. तूं खंयच्याक वंदवालाय, चिटकालाय, अर्दालाय. जर तर आनीकी आमी देवाचे उतार इतलें आयकून आनीकी आमच्या जाग्याक, घरांक, आमच्या काल्या वस्तूक, आमच्या आस्तीक, आमच्या दुडवाक, आमच्या भांगाराक, आमच्या पदवेक, अधिकाराक आमी वंदवंची येता जाल्यार भाव भयणीनो आमी सोम्याच्या पक्षान जिवंक शकना. तर हांवें सांगना सुरवेर सांगलां राग येता तुका, मोसो रूप जाता, मात्र न्ही एकलो आनी एकल्या ओडूंक पळयता. परस ही मॅसेज हांवें वाचली, कोणीक धाडल्या म्हाका. सकला आसलो वयर गेल्या गोडूंक पळयता जाल्यार सकला आसल्यान चिंतेचे आपूण सकला आसा तो वयर आसा म्हण तें ताका समजतलें. ताका ओड हांव कांय वयर वचोंक शकना म्हणून. देखून कोणी तुका ओडूंक पळयता जाल्यार तूं कांय भियेनाका. तुका कोणी ओडटा जाल्यार हाजो अर्थ कितें? ओडचे खंय आसात? तुज्या सकला आसात, ते पांया पोंदा आसात. देखून आज असलें पळय दवर मतीन दवरून आमी जिवन आसा. कितें वाचलें ती 15वी वळ? तुजो आपस्वार्थ पळया पळया सर्व तराच्या अपस्वार्थतावन तरच्या आपस्वार्थतावन अलग रावंक सत्राय गेया. रावंक तुमी सत्राय गेया. आज आमकां लढाय हाडटा कोण? आमचो आपस्वार्थ जाग्या विशयान. आज आमकां झगडें करयता कोण? आमचो आपस्वार्थ वस्तू विशयान. आज आमकां ताका गाळी येवंक कारण कितें? आमचो आपस्वार्थ. पूण आमी जेच्या मोगान आसा जेच्या मोगा खातीर आमी करता खंयचोय त्याग करूंक. हांवें सांगलां न्ही मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्सा संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशी, पावलां हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका. देखून खरेंच तुजी म्हणजे आमची जिणी जेजून बदलल्या म्हणल्यार जिणी बदला पासो परिणाम आमी वाचता न्ही लुकाच्या वंजलांत आनी हांव वचपा 3 वळू 10 तावन ऐका. लूक चॅप्टर 3 आनी वळ 10 तावन गी. तवळ लोकांच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारलें तर आमी कितें करी? वयर कितें बरयलां? जिणी बदला पासो परिणाम. परिणाम दिसून येजे. जिणी बदला पासो परिणाम. हांव ह्या संवसाराक लाभदाना चिटकाना म्हणल्यार परिणाम कितें? ते दळा आतां ऐका. तवळ लोकांच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारलें तर आमी कितें करीचे म्हूण तूं म्हणटाय? ताणें तांकां जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं. पळया न्ही आसल्या नातलेल्यांक दिव. कोणी तुजो मागीर मुखली वळ आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलेलोय तशेंच करूं. थोडे सुंकागरी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें. हांगा सारकें दाखोवन दिलां. कितें न्ही बरें मेस्त्री आमी कितें करीचे म्हूण तूं म्हणटाय? ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्राज सडीत वसूल करिनाकात. कित्याक करप्शन खंयची कामां दिल्या शिवाय जायनात कित्याक? आनी बऱ्यांतलो बरो सांबाळया राजकीयांत असल्यांक काल गव्हर्मेंट ऑफिसांत असलेल्यांक मेळटा जाल्यार ते लोकांक कश्ट दितात. वेळार तांची कामां करून दिनात दिल्या शिवाय. बरें ना तांकांय बरें ना, तांच्या भुरग्यांकय बरें ना. तांच्या सगळें तुमी पळयलां ते गव्हर्मेंट जॉब करचें आपलें भारी डेंजर. आनी तूं जर तर नितीवंत तूं विश्वासी जाल्यार तुका थंय दवरनात ते. चड दीस काम करूंक सोडिनात. देखून आज भाव भयणीन तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत बदला जाय जाल्यार जिणी असो परिणाम जिणी बदला असो परिणाम तुजे ते आमचे ते दिसाचे. म्हळ्यार आमी ह्या संवसाराक लाभ दोनची येना. ह्या संवसाराक ह्या खंयच्याक आमी थोडं सांगलें न्ही वसलें न्ही हो संवसारान ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करतात तो मात्र. देखून संवसारा संबंद जालें खाली गरजे खातीर मात्र उरलें ताका काले म्हणटात ताका चिटकोवन ताका म्हळ्यार वंदवून जिवंक ना. आमकां बदलाक सदां काळ उरचें बाळचें तसलें जिवीत आमी बांदून हाडीत. तसलो संबंद आमी जोडून आसात. तसलो भावार्थ आमी आपणायचे. देखून तूं आतां फाटीं 25वी वळ तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नान जाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत
आणि नीती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आणि तुका बंदेन घालती. नेंगी झगडेंत झगडें इल्लेशा जाग्या खातीर झगडें मात न्ही त्या कोर्टीन गेल्ली केस एखादा तूं जिखलो जाल्यार लोवर कोर्टान तर तो हायरांत हें करता एप्लाय करता अपील करता. हायर कोर्ट आसलो तातूंत तूं जिखलो जाल्यार परतून तो आनीक वयर अपील करता करतना मागीर तुजो पोंड तयार जाता तूं पोंडाक वेता एक ती केस पुस्कू जाता. आज तुवें आनी हांवें या झगड्या वरवीं या रागा वरवीं हग्या वरवीं मस्त्रा वरवीं शिकयता बुद्ध म्हणून सांगून आज कितलें होगडायलां भाव भयणी. कोर्टीन केस घाली म्हणटना आमी कितले होगडायता आमचो वेळ होगडायता वय की ना आमचें समाधान होगडायता वय की न्ही दूड होगडायता वय की न्ही वय की न्ही आमचे बरेपण होगडायता मात्र न्ही आमचें सस्नीक जिवीत ससनाचें जिवीत आमी होगडायता. कित्याक देवाचो विरोध उतरां विरोध तें देखून कोणाक आसलो वर सायबा तो मागीर चिंतू पुरो तूं न्हीद आदाताय सत तूं पाळटाय जाल्यार ताका खंडीत सोराक खंडीत राती न्हीद पडताय. सुरलो जोप आसता की ना आयकोना तुमी कांतो न्ही पूण न्हीद आदारलेल्याक नीतीचो उल्हास नीतीचो संतोष भोगता की ना. ते कोणाय कडेन कितें आसा जाल्यार वाद विवाद आसा जाल्यार वर सायबा तुका जाय वर आमचो कुशीचो जायत सायबा द आनी जाल्यार आनी एक फीट वर म्हळें मागीर सोमा मागीर एड्डे मालतार आमकां कितें व्हरूंक काय. आज ल्हानशा संगतीक जीव गेल्यात. आमचे पसुल्ले कोंबे तिशीन येतात म्हणून ताणें पोर येवन हांवें केलें मागीर हांवें सांगलें वन्नी तुज्या तिशीन येतात न्ही आज सांजेर या फाल्यां सकाळीं ते आमच्या पोठाक येतात म्हणून मान काडल्यो. आतां तो येवन दी पळय झगडें करूं तुमी आसतात दुसरे आसात मान सगळ्यांनी सांगात मेळोन आमी हो तुमकां सांगू ना आतां सांगलें न्ही आनी मारतना सांगा फादर म्हणा नाकात. हांव कितें सांगूं सोदतां की कित्याक आमकां ताजे कडेन बदलाक न्ही बरें कारण आमचें एक सकाळां सांगाता मेळोन एक जेवण जालें आनी तुका आमकां आमी देवाच्या पक्षांत आसले तें सतत तुका सुटका दिता. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतीच्या सुर्या वच वाटपा सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतीच्या सुर्या. सताचो पवित्र आत्मा आयलेलो तो तुमकां संपूर्ण जोहांचो एवंजेल अवस्था 16 वळ 13 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 स्वताचो पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां चलयता वयतर आमी देवाच्या पक्षांत आसा वयतर तो तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयता आनी सत तुका म्हाका आमकां सुटका दिता म्हणून जायते फावटी आमी आयकलां ऐका जॉन 16 वर्स 13 सताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो आनी सत तुमकां सुटका दितले म्हणटा जोहांचो एवंजेल अवस्था 8 वळ 32 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 32 तुमी सत जाणां जातल्यात सत तुमकां सुटका दितले. सताचो पवित्र आत्मा तुमकां संपूर्ण सता व्हरून पायतलो. तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. सता वरी सुटका देखून सता खातीर जिनी बदला सता प्रमाणे सता खातीर सत जाणां जावन जिनी बदला. हांगा वस्त येता वेळार तुमकां सत गळीत जाता वय वय गिनी स्वता उसारची गितां वय ह्या गितां मुखांतरी तुमकां म्हाका आमकां कितें उक्तें जाता सत उक्तें जाता वय सत तुका आनी म्हाका आमकां कितें दिता सुटका दिता. सता वरवीं सुटका देखून आमी सत मानून घेवया आनी खंयचे सत न्ही ते आमी सोडया सांडया. देखून जायच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता एजिकेलाच्या बुकांत वचून 18 वळ 21 तावन 32 पर्यंत एजिकेल चॅप्टर 18 वर्स 21 to 32 ऐका. पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकाक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो. पळय आतां कोट्या मनशाक जिविताची वाट उक्ती आसा. देखून हांगा आशिल्ले आमी पळय आमी सगळ्यांक कळीत जाला आमची फाटली जिणी कितें आमचें कोटेपण कितें आमी आदारलेलीं पातकां कितें सगळं कळीत जालां वय पूण आतां देवाचें उतर आयकून आमी कितें केलां कोटेपण सांडून कितें म्हणटा परत वाचती वळू पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकाक पाठ करीत जाल्यार या फुडां ताका पाठ कर त्या वायटाक पाठ कर
संसाराक पाट कर पयस कर देव साराक पयस लागीं स देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक खोटो मनीस आपणे आदारलेल्या पथकाक फाट करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार या फुडां ताचे कायदे न्ही संवसारी कायदे या फुडां न्ही तुजी नीत ताची नीत आनी म्हजे उपादीस पाळटी जाल्यार तो खरेंच जियेतलो पळय जिविताची वाट उक्ती जाता आतां तुका आनी म्हाका जिविताची वाट उक्ती जाल्या की ना कित्याक जाल्या आमी सगळे वायट कोठेपण सांडून सोडून देवाच्या पक्षेंत आयल्या उजवाडाक आयल्या सतांत आयल्या देखून तूं सुटका आनी जर तर आतांय सुटका आमी आपणायल्या म्हणून आमी संवसाराक आशेवन जेता जाल्यार ना सुटका ना मुखार ऐका ताणें केल्ल्या खंयच्याय पथकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना म्हळ्यार न्ही बेस्टन्स थोडे पुटी हांगा येवन बरेपण आदारल्या बऱ्या जिविताक पावल्या उपरांत थोड्यांक कांतवनी आसत फादर बक्षिलां हांगी बक्षिलां तूं आतां बरशी नाका म्हणचे सगळ्या बक्षिलां तूं आतां परत्यान परन्यान न्हय बरशी नाका अब आतां इल्लें कळ्ळें आनी बरसूंक ना काले कितें नवें आसा तेंच आमी सांबाळचें ऐका मुखार ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो पळया न्ही देवाच्या उतराक आमी खालचे जाल्या या फुडा प्रामाणीकपणा पासत नितीवंतपणा पासत तो जियेतलो खोटो मनीस मेल्यार म्हाका काय संतोष भोगता देखून वडोली बाबा शानीन तसो उल्लेख केलो हांव आयला पातक्यां खातीर न्ही हांव आयला पातक्यां खातीर न्ही भगवंता खातीर वय मो हांगा देवाचे उतर सांगता खोटो मनीस मेल्यार ना जाल्यार हांव कितें म्हाका काय संतोष भोगता पळय गी एका बापायक आवयक आपलीच भुरगीं नासवन वयतना संतोष गी वेचीक पुता की आतां गेलो म्हणटाना बापाय संतोष पावलो गी केदाळा संतोष पावलो आयिल्ल्या वेळार हांगा देवाचे उतर तें सांगता कितें म्हणून खोटो मनीस मेल्यार म्हाका काय संतोष भोगता उलयता तो सर्वेस्पर देव ताणें आपले खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अधिक संतोष भोगता न्ही देखून लुकास वांजेला वसर 15:7 सांगता न्ही एका पातक्याच्या पोरतवनेत सर्गीच्या राजांत आंजांत वर्तो काले संतोष ऐका लूक चॅप्टर 15:7 हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गरज नातल्या नवाय नितीवंता प्रास पाश्चाताप बघून जिनी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो पळया न्ही एक पातकी देवा ते परताना वर्तो संतोष सर्गीच्या राजांत एक एकलो तूं पाटी येताना सगळं हिंडत न्ही आमकां सगळें हिंडूत आयल्यार हांगा वर्तो संतोष न्ही अयो अयोच्या हप्त्यांत या फाल्यां सोनवार सगळे हॉल भरल्यार आमकां संतोष न्ही हांगा देवाचे उतर म्हणटा एक पाश्चाताप बघून जिनी बदलून एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो पण एक एकल्याक फाटी हाडटाना सर्गीच्या राजान वर्तो संतोष कय देखून तूं आज तुजे पाताक बदलून तूं फाटी येताना कसलो संतोष दाबाजो वेचीक पुताक पळय स्विकार केल्या बरी दोगलो हाडा रे मुदी हाडा रे पुश्टी पाटको हाडा रे हो मोचे हाडा रे हो नो हाडा रे बऱ्यांतले बरें ताका नेसया रे न्ही आमी संभ्रम करया दाबाजो करया आचरण करया आमी फेस्त करया आज कितलो संतोष पळया न्ही आमी देवाच्या पक्षेंत एकल्याक हाडटाना आमकां जाता की ना देखून राचत ताडूंक पळय नाकात आनी फावटी हांव भाड्याचो कार करता एक फावटी भाड्याच्या कारार 7 जाणां काडटा दुसऱ्या हप्त्यान भाडें येना कार येना 7 जाणां ना कांय फरक पडना थोड्यांनी असलो नाटक केल्लो आसा पयलें बस करून बसाचेर हाडिल्लें आसा कितले फावटी एकूच फावटी ताजे उपरांत जालें बुस बस आसलें जालें बुस स्पेलिंग टेन्स BUS सांगता ना बुस कांय फरक पडना
हांगा कोटो मनीस आपली साल बदलून पाटी परता जाना कितें जाता संतोष आनी पूण नितीवंत मनीस आपले नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो आता हे सगळे जाणा जावन म्हळ्यार आमी वस्तर केले हांगा येवन देवाचें उतर आयकून सगळें कितें बरें कितें वायट कितें देवाक मानवता मानवना सगळें समजून नितीवंत मनीस वायट करीत जाल्यार तो जियेत गाय पळया न्ही आमी सगळे सत जाणा जावन परत आमी फाटी गेल्यार संवसाराक संवसाराची इश्टगात आमी जोडून जियेता जाल्यार तो जियेत गाय ताणें केल्लें खंयचेंय बरें करनेसो उगडास उरसो ना देखून हांगा येवन पुराय सत जाणा जावन नीत जाणा जावन तुमी संवसारा फाटी वचून कितलेंय बरें करा संवसाराचें जावन तुमी जियेत आसतना खंयचेंच देव लेखाक धरिना तुजें बरेंपण देखून वडोली ताणें उल्लोक केलो न्ही लोक आसा संवसारांत म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें न्ही तुज्या नांवा खातीर तुज्या मजे खातीर महिमे खातीर तुज्या वडविकाये खातीर तूं कितें करताय कितलेंय बरेंपण केल्या तें लेखाक येना हें लेखाक येता तूं देवाच्या पक्षांत आसाय नीत पाळताय सत मानून घेताय आनी देवाक मानता तें तूं करताय तें गरजेचें तुजें खोटेपण तूं सांडताय आज जायतो लोक आसा करोडांनी तांचे कडेन पयसो आसा तांची जिणी तशीच पयशे आसा देखून तांची कोटी जिणी तशीच आसा पूण त्यो बरें बरें करतात हात उखलून डोनेशन दितात कांय फरक पडना तशें जाल्यार दानांत कांय समाधान ना भाव भयण कित्याक तुवें दुसऱ्यांचें लुटलाय आनी तुज्या नांवा खातीर महिमे खातीर तूं हात उखलून दिताय आनी तुजी जिणी खोटेपणाचें जावन आसा तें खंयचेंच बरेंपण तुजें दान धर्म या तुजें कितें आसा सोशल वर्क या तुवें काल घरा बांदून दिलें आनी तुवें आनी कालें करून दिलें खंयचेंच देवा आमकां लेखाक येना म्हणटा देवाचें उतर तसलें नाका तुका आनी म्हाका आमकां नांव जोडचें तसलें बदलाक नितीवंतपणाचें जिवीत कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पाताक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो पाता कोणा विरोध सुखी मनशा विरोध पण पाता कोणा विरोध देवा विरोध आनी विश्वासघात कोणा केला ताणें देखून हांवें कितले फावटी सांगलां विश्वास दवर देवाचेर विश्वास दवर जेजूचेर विश्वास दवर आत्म्याचेर विश्वास तूं सांडी जें कितें करताय देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तूं करताय तुकाच तूं खाली करताय तुकाच तूं कालतो करताय तुकाच तूं आनी की चड आनी चड ल्हान करताय आनी ताका उंच उबारताय तर मात तें ताका मानवाता आमकांच आमी उंच उबारून आमच्या नांवा खातीर माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी करता तर खंडीत विश्वासघात आमी करता मात्र न्ही तसलो मनीस मरतलो कुडींत न्ही आत्म्यांत ताजो आत्मो ससनाच्या ससनाक नाश जातलो आनी तरी तुमी म्हणटात सर्वेस्पर करता ते सारकें न्हय इस्रायलाच्या घराण्या आयक हांव करता ते सारकें न्हय वा तुमी करता ते सारकें न्हय सभा जाणां सांगतो ना हें समजना भाव भयणीन हाज्या पयलीं हांवें सांगलां म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें करतात सभापती 17 दिले हांवें देवाच्या उतरा मुखार तो आपल्या परचेक देखून हांगाय तुमी कितें करतना तुमी जेजूक वळखानांतल्यान दिताना ते जेजूक वळखाना ते तुका वळखतात ते तुका मात्र सत्मा तुमचो देव म्हणून तुका देवाचो स्थान मान दितात थंयसर आमी विश्वासघात करता ह्या दिसान म्हजे जेजू खातीर हें दिवचें हांवें न्ही जेजून तुमकां दिवचें जेजू म्हज्या मुखांत जेजून आज बेरमोत पावचें म्हण जेजूक तांणी वळखोवच्या बरी आमी करीचे आमचें दान धर्म न्ही तुका या म्हाका आमकां वळखोवच्या बरी सभार जाण कित्याक म्हळ्यार तुका कांय फरक पडना तो तुज्या खातीर तूं करता तर व्हडलो तो मनीस विश्वासघात करता पाताक करता आपणा खातीर करता आपल्या महिमे खातीर नांवा खातीर करता तो मरतलोच म्हणटा देवाचें उतर देखून थोड्यांक हें समजना हांगा देवी म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा हांव सारकें करता या तुमी सारकें करतात नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना तो आपणे केल्ल्या वायटाक लागून मरता हय देखून देवान ताका नाश करूंक ना ताज्या वायटा वरी आतां तुजें आनी म्हणजे आमचें मरण नाश देवान करचें न्हय भाव भयण संवसाराचो नाश जावन संवसारांतल्या जायत्यांचे नाश जाता देवान तांकां नाश करचें न्हय ताणें आदारलेल्या वायटा वरवीं तो नाश जाता बरें कर बऱ्या जाग्यार पावता वायट कर वायटा जाग्यार तितलेंच बरें केल्यार बरें खातलोय ना जाल्यार
सेम प्रिंसिपल. हांव बरें करून आज बऱ्या जाग्यार पावलां, वायट केल्लो खंयच्या जाग्यार पावतलो? नासागत पावतलो. तेणें बरें करूंक शिका. हांवें सांगलां न्ही आयझाया चॅप्टर 1:16 बरें करूंक शिका, बरें करूंक शिका. देवाचो तो परत परत सांगता बरें करूंक शिका. आयझाया चॅप्टर 1:16 तुमकांच दुया दुया नितळ जाया नितळ जाया. तुमचें खोटेपण तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा न्ही खोटेपण पयस करा आनी आनीक वायट करिनाका. वायट सांडा आनी बरें करूंक शिका. बरें करूंक शिका. पळय न्ही खोटेपण पयस करा, वायट पयस करा आनी बरें करूंक शिका. देखून बरें करूंक. आनी एका वेळा तूं बरें करिनासतना वायट आदारून तुजी येताय. तुवें आदारलेल्या वायटा वरवीं तुका मरण म्हणटा. देखून तुवें आमी आदारलेल्या वायटा वरवीं आमी मरता. मुखार एक पूण खोटो मनीस आपले खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. पळय न्ही अवकाश. पळय न्ही मरता पर्यंत अवकाश आसा भाव बीन. निमानो श्वास पर्यंत आमकां अवकाश आसा. त्या सोरा बरी दोगांक उमकाळयले न्ही जेच्या उजव्याक आनी दाव्याक. एकलो हंकार उलयलो आनी एकलो निमाण्या घडये जाल्यार काकलो तूं मागता. आजच तूं तुज्या राजंत आसतना मुजोय उगडास कर म्हणालो. निमाण्या घडये जाल्यार तो ताचें खोटेपण ताची चुकी अपराध वळखताना पळया न्ही हांगा देवाचें कितलें सत पळया. देखून त्या निमाण्या घडयेक राखा नाकात. मात्र ती निमाणी घडी आमकां त्या वेळार आमकां खोटेपण सांडून काकळूत मागून अवकाश मेळटा येना हांव येना. पूण हांगा देवाचें कितें म्हणलें पूण खोटो मनीस आपले खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना ह्या संवसारांत जियेत आसतना. देखून ओडवल्या का भयणी म्हणलें न्ही मेल्ल्या मनशा ससनाचो विशय मागून कितें प्रयोजन. जीव आसतना ताणें बरें आदारून ससनाचो विशय जोडिल्लो जाल्यार कोणी मागची गरज आसा. सांगा तुमी मागल्या वरी ससनाचो विशय म्हाका मेळटा घ्या ताका. तशें जाल्यार सगळ्या लोकांक सांगताले सकड एक एक मागा म्हणून. ससनाचो विशय जोडीचे जाल्यार हांगा आसतनाच बरें आदारून विशयवंत आमी आसाच. विशय म्हळ्यार समाधानांत आमी आसाचे. नितळ मना नितळ काळजा नितळ अंतस्कन. त्या दोळा खंडीत जावन तो आपलो जीव वांचयता. आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकाक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो. देखून पातकाक पाठ कर. पाताक रडोवन जिणी बदल म्हणून. कितें रडोवन? पाताक रडटा गी. पातकां खातीर आमी रडाय. आमी केल्ल्या पातकां खातीर थोडे पाताक रडोवन जिणी बदल म्हळ्यार थोडे तो पाताक कशें रडटा. हांवें तुवें आमी केल्ल्या पातकां खातीर आमी रडायचे म्हणून रड तूं रड म्हणून गे. रक्ता बोरी तांबडी जल्ली पातकां तुजी हिमा बोरी दोवी करता तुजो सोमी. रक्ता बोरी तांबडी जल्ली पातकां तुजी हिमा बोरी दोवी करता तुजो सोमी. लागीं सरया देवा सरशी सरवायामी पातकां रोडोन माफी मागून देवा लागीं सरया देवा सरशी सरवायामी पातकां रोडोन माफी मागून देवा लागीं. रड रड पाताक तुजे रड पटलें जिवे तुजे रड. वायटा करून सदांच पाट मुखास धरून सर्गी वाट. वायटा करून सदांच पाट मुखास धरून सर्गी वाट. देखून तुजें वायट तूं सांडताय खरेंच तूं जियेतलो म्हणटा देवाचे उतार. देखून आयदोळ आतारलेलें सगळें वायट सांडूंक तुका आनी म्हाका आमकां कितलो बरो अवकाश पळया. ताका पाठ करून कितलो बरो अवकाश पळया. हर एक वर्सा राखाचे की खरेंच म्हाका एक पाठ केल्या उपरांत जिनी बर पाठ केल्या की ना परतून तुमकां आनी एक वर्स अवकाश आसा देखून खरेंच म्हूण जाल्या उपरांत परतून सुरू कर वय गी. आज ताकाच अवकाश करून दिता आमी. तशें कर. आज भाव भयणीनो हर एक वर्स असलो काळ म्हणून परत आनी परत तसलोच अवकाश करून दिता हांव. पोर एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयले. हे गोंयकार आनी मंगळूरकार सोडला आमी सोडला 40 दीस सोडला बटली सोडल्या ग्लास सोडल्या हांव अशें म्हणून निमान एकलो म्हणटा आपूण 40 दिसा उपरांत भाडें काडटा म्हणून. कितें काडटा? अवकाश करून दिलो की ना. 40 दीस परतूंक आनी 40 दिसा उपरांत परतून पडनात पडोवंक.
हांगा देवाचे उतर सांगता ससनाच्या ससनाक पाठ कर, फाटल्या जिविता पाठ कर, फातकी जिविता पाठ कर आणि कुरपेचो काळ सुरू कर. ह्या कुरपेच्या काळात निमान श्वास पर्यंत जिये. आणि आता महिने पळोवंक वचनाका, खरेंच मातसो काळ आनी आदवंताचो काळ म्हणून लेखाक घालूंक वचनाका. देखून हांवें तुमकां सांगलां जेजूक वळखल्या घडये थावन आमकां आनी हले काळ नात. खंयचे काळ? काळ कुरपेन भरलेले, देवाच्या आशिर्वादान भरलेले, मोगान भरलेले दीस. देखून हांवें तुमकां तशें तांचोच दवरूंक पळोवचें न्ही. परतून पाटी वचून परतून आमी पोंडांत पडया म्हणून. आनी माने तरी इस्रायलाचे घराणे म्हणटा सर्वेस्पर करता ते सारखे नाही. इस्रायलाच्या घराण्या हांव सांगता ते सारखे नाही वा तुमी सांगता ते सारखे नाही. देखून इस्रायलाच्या घराण्या हर एक मनशाचे साली प्रमाणे ओडोली तुमकां सांगलें हर एका मनशाचे साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो. देखून कोणाय कोणाची जर्ती करूंक ना. म्हज्या साली प्रमाणे म्हजी नीत म्हजी जर्ती तो करता. तुमच्या साली प्रमाणे जिविता प्रमाणे तो तुजी म्हजी आमची जर्ती करता. हांव ताची नीत करतलो. उलयता सरस्पर जिनी बदला तुमच्या सगळ्या पातकांक पाठ करा. देखून हांगा परत उलो दिता, अवकाश दिता तुका आनी म्हाका. आमकां जिनी बदला पाटी वचचा नाकात. पाठ करा ह्या संवसाराक, पयस करा त्या देवसाराक, पयस करा सगळ्या खोटापणाच्यो चोर वडण्यो आशा वाटो. नंतर खोटेपण तुमच्या नासाचें कारण जातलें. पळय तुज्या म्हणजे आमच्या खोटेपणूच आमच्या नासाचें कारण, आमच्या पिडेचें कारण, आमच्या सर कितें म्हणटात आमी कितें जोडुलें आसा सत्यानास. आतां कितल्या जाणां हांवें सांगलें न्ही वडोली तो उल्लेख केलो. कितल्या लोकांची आत्तां म्हणालो एकलो भाव पयलेंच ताणें मतीन चिंतलें जाल्यार आमी तातूंत वचना बसना तें सदस्यत्व आमकां नाका. आनी पयलेंच ह्या दोनी काल्या राज्यांक आमी स्वतंत्र जावन सोडटा म्हणून पयलेंच सोडिल्लें जाल्यार चिंतलें जाल्यार तो संधाना ताणें केल्लो जाल्यार आज सकट लोकांची घरां उरतीं, तांचें कितें आस्त बदीक उरतें. मात्र न्ही तांकां आज खावंक जेवंक सगळें मेळटा. आज तांचो देश सांडून खंय दुसऱ्यांच्या तो देशांत रस्त्यार पडोवंक पळया न्ही. असली परिस्थिती आतां तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्या म्हाका असली परिस्थिती आसा. देखून पयलेंच आमी हें केल्लें जाल्यार असलो नाश जातो ना. आमकां म्हणलें आसलें आमी सांबाळून रावते आसल्या, शांती समाधानांत आमी रावते आसल्या. एक हांवें ल्हानशें पिक्चर मॅसेज आनी ताजें एक संदेश वाचलो. कितल्यागी करोडांचो बॉम्ब खंय आनी तो बॉम्ब वयर व्हरून आनी कितल्या करोडांचें विमान खंय आनी तें विमान उबोवंक कितल्यागी करोडांचें कितें तें तेल फ्युएल म्हणटा खंय. कोणाक नाश करूंक $10 सदां काळ जियोवचें एका मनशाक नाश करूंक खंय. $10 जियोवचें एका मनशाक नाश करूंक कितले करोडांचे डॉलर खर्च जाता त्या बॉम्बाक, त्या विमानाक, त्या विमानांत घालच्या फ्युएलाक. कोणाक नाश करूंक $10 सदांचो दिसपरचो ग्रास जावन घेवन जियोवच्या मनशाक. देखून सांगा देवाचें उतर कितलें सारकें आसा, सत आसा पळया. कितें वाचलें तेणी माने? जिनी बदला तुमच्या सगळ्या पातकांक पाठ करा. पाठ करा. नंतर खोटेपण तुमच्या नासाचें कारण जातलें. आमच्या नासा कारण आमचेंच खोटेपण भाव बहीण. एक मतींत वरी आज तुमच्या मतींत कसोवन तुमी हांगातन वसा. आमचें खोटेपणूच आमच्या नासाक कारण, आमच्या पाताकच आमच्या नासाक कारण. खंयचो तराचो नाश समाधानाचो जावं दी, शांतीचो जावं दी, संतोशाचो, उल्हासाचो, कुडीचो, भलायकेचो, ह्या दुडवाचो, आस्तीचो, जाग्याचो खंयचो नाश तुजे थंय जाता जाल्यार हाका कारण तुजें आनी म्हणजे आमचें खोटेपण. तुजें समाधान तुवें होगडायलां तर तुज्या मतींत हाका कारण कोठीन चिंतनांत. तुजें समाधान तुज्या काळजांत होगडायलां तर तुज्या आसा ती राग हग्या मोसराची भोगनांच. तुज्या कुडीची भलायकी तुवें होगडायला जाल्यार तो कुडीचो खाना जेवणाचो वरबोसो. आज संबंध तुवें होगडायला जाल्यार जावं पुरो आची ताची जाग्याची आनी खंयच्या वस्तूंची गिरेस्कायची दुडवाची आची ताची आशाच हाका कारण. देखून हें सगळें सांडून आज जेजूक आमी स्वतान आनी नितीन आमी ताका स्विकार करता. ताज्या एकवटांत आसा तर आमी खरेंच जियेतले. आनी माने तुमी म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काडून उडया, पातकां सोड सोडा आनी तुमचे पासत एक नवें काळीज आनी नवो आत्मो जोडून घेया. हें गरजेचें. एक नवें काळीज आनी त्या नव्या काळजाचो नवो आत्मो. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत तेंच देव आशेता.
एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो. ह्या नव्या काळजांत एक नवो आत्मा हांव घालतलो. आमी वाचता एजेकियलाच्या बुकांत वाचता 36 वर्स 26 to 27. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो. त्या नव्या काळजांत हांव म्हजो आत्मो घालतलो आनी हांव तुमचे सवे म्हजें ठिकाणो म्हजें कितें म्हणटा तो बिडार तुमचे सवे सदां काळ आसतलें म्हणटा एजेकियल चॅप्टर 36 वर्स 26. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. देखून आज आमकां बघा आमचें काळीज नवें आमच्या काळजांत असो आत्मोय नवो. पयलीं आमचें आसलें काळीज पातकी काळीज आनी त्या पातकी काळजांत हो आत्मो पवित्र आत्मो नातिल्लो. आस तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत आसा. हें बिडार कोणाचें? देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कोडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुरत्व मोग कुडमोजी देवाचें मंदिर म्हण म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या काळजान तो बेडार करता. निमाणी वळ 32वी वळ कितें म्हणटा? जिणे बदला आनी जियेया म्हणटा. आयका कोणाच्या स्मरणान म्हाका संतोष भोगना. तुज्या म्हज्या आमच्या मरणान नासान देवाक संतोष ना. उलयता तो सर्वेस्पर तर जिणी बदला आनी जियेया. देखून आज एंत तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कसो दी म्हजी जिणी बदला. कोणाची बदला आता ह्या बदला ना म्हाका पडोवन सोंग नाका. तांची तनकी तांची जट्टी तुका म्हाका आमकां नाका. पूण आज म्हजी जिणी बदलो न्हू. हांव संतोशान सांगी देवाच्या मोगांत सांगी एकवटांत सांगी उजवाडांत सांगी सतांत सांगी देवाच्या पक्षांत हांव सांगी म्हणलें तें सवाल आमकां विचारया. हांव सदांच देवाक मानवता तें जिवीत जिवंक बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र म्हणजे एकवटांत रावून जाता तितलें बरेंपण आदारूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमीन. बापा सर्गीच्या घेऊन घेवाय रक्ता मासा क्रिस्ताच्या भी आमकां बदलो. आब्बा बापा सर्गीच्या रक्ता मासा क्रिस्ताच्या भी आमकां बदलो. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयसब्याच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. हो मोगळा बापा तुझें उतार स्विकार करून आमचे ते असले सर ताचे खोटेपण चिंतना रुपार या बगना रुपार आसा या करण्या रुपार आसा ते सगळें सांडून हास्तावन सताक आनी तीक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूट घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय.
उत्सर्गे तुका जय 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 उत्सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गे तुका जय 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 उत्सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या देताना उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पदकाच्या मुखाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात पवर्तस गोड परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आजीच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोडे सडवंची काज तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सवतेल्या आमकां सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसूं म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दाम वळखल्या बावट त्या आमचो बावट गट करतीर कर त्यास एक वाटांत आमी जय शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते परत जळेत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाची माय सांगाती बगेन धर्मदोतान सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या उक्षितां तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां न्ही सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार त्या कोण्या जिवितांत सवस्काय दोसकाय संपूर्ण काय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच सल्लान विकाय तूं आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतें सर पातकांतली तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दी एक वडान सांबाळ तुजे राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरती आनी कॅस साडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याक आनी वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमी भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमीन जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रचना सगळ्या संवसारांत जेजू म्हजो आदार जेजू
रचना सगळ्या संसारात ताका जळा जाया ताका लागी सरा तासो पाटलाव करा तासो मोग करा ताका जळा जाया ताका लागी सरा तासो पाटलाव करा तासो मोग करा. प्रार्थुया. भोवमोगळा बापावर तो संतोष आज आमकां आमचे पातकी जिवन सांडून आमचे पटले खोटेपण संपूर्ण तरान सोडून तुज्या उतरां वरवीं नव्या जिविताक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्याय. ह्या नव्या जिवितांत आमी तुज्या पुता जेजू एकवटांत आसा एकवट वाडे आनी सडय आनी सदांच त्या उजवाडाक साक्ष जावन उजवाडाचीं कामां कर. तुका बापा पुता पवित्र आत्म्याक साक्ष जावन जिवंक आनी आमकां समेसर्गीच्या त्या सस्नाच्या जिवितांत तयार जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंकच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची ओडपा